नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं योगेश जोशी तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. आसाम, केरळ आनी केंद्रशासीत प्रदेश पुदुचेरीत 2026च्या विधानसभा वेंचणुके खातीर आयज मतदान जाता. देशभरांत एलपीजी, पेट्रोल आनी डिझेल फावो त्या प्रमाणांत उपलब्ध आसा अशें सरकारान म्हळां. भारतान 2028 संयुक्त राष्ट्र हवामान बदल फ्रेमवर्क कन्व्हेन्शनाच्या म्हळ्यार COP33 आयोजन करपाचो आपलो प्रस्ताव फाटीं घेतला आनी IPL क्रिकेटांत आयज सांजवेळा कोलकाताच्या इडन गार्डन्स मैदानाचेर कोलकाता नायट रायडर्स आनी लखनौ सुपर जायंट्स खेळटले. आतां पुराय खबरो. आसाम, केरळ आनी पुदुचेरीत 2026च्या विधानसभा वेंचणुके खातीर सगळी तयारी पुराय जाल्या. विधानसभा वेंचणुके खातीर आयज मतदान जाता. आसामांतल्यो सगळ्यो 126 सुवाती, केरळांतल्यो 140 सुवाती आनी पुदुचेरींतल्या 30 सुवातां खातीर आयज मतदान सुरू आसा. सकाळीं 7 मतदानाक सुरवात जाली आनी ते सांजे 6 मेरेन सुरू उरतले. तिनूय सुवातांनी मुक्त, निपक्ष आनी शांततापूर्ण मतदान सुनिश्चित करपाक सगळी वेवस्था केल्या. थिरुवनंतपुरम प्रतिनिधीन दिल्ल्या खबरे प्रमाण केरळांत एकूण 883 उमेदवार रिंगणांत आसात. पुदुचेरीत 294 उमेदवार वेंचणूक लढयतात जाल्यार आसामांत एकूण 722 उमेदवार रिंगणांत आसात. आसामचे मुख्य वेंचणूक अधिकारी अनुराग गोयल हांणी सगळ्या पात्र मतदारांक विधानसभा वेंचणुकीत आपलो मतदानाचो हक्क बजावपाचें आवाहन केलां. मजगतीं तामिळनाडूंत एका टप्प्यांतलें मतदान आनी पश्चिम बंगालांतले पयल्या टप्प्यांतल्या मतदाना खातीर उमेदवारी अर्ज फाटीं घेवपाचो आज निमणो दीस. चारय राज्यांची आनी केंद्रशासीत प्रदेशाची मतमेजणी फुडल्या म्हयन्याच्या 4 तारखेक जातली. आंतरराष्ट्रीय अणुऊर्जा एजन्सीचे महासंचालक राफेल मारियानो ग्रोसी हांणी तामिळनाडूंतल्या कल्पक्कम हांगच्या प्रोटोटायप फास्ट ब्रिडर रिएक्टरची गंभीरताय साध्य करपाच्या भारतान केल्ल्या यशाची तोखणाय केल्या. देशाच्या देशी अणु केंद्रीय कार्यावळींत आनी दीर्घकालीन उर्जा शाश्वतेच्या दिकेन हें इतिहासीक पावल एक म्हत्वाचें पावल दर्शयता. सोशल मिडिया पोस्टांत ग्रोसी हांणी सांगलें की भारतान मेळयिल्लें हें यश इंधन, शाश्वता आनी अणु केंद्रीय उर्जेच्या फुडारा खातीर एक म्हत्वाचें पावल आसा. अस्तंत आशियांतल्या संघर्शा मदीं देशभरांतल्या खणींनी आनी वीज प्रकल्पांनी कोळशाचो फावो तो सांठो आसा अशें सरकारान स्पश्ट केलें. देशभरांत LPG, पेट्रोल आनी डिझेल फावो त्या प्रमाणांत उपलब्ध आसात अशें सरकारान म्हळां. सामान्य पुरवण चालू आसा. घरगुती गिरायकांक 100% पुरवण सुनिश्चित करपा खातीर वेपारी LPGची पुरवण नियंत्रीत करून PNG जोडणी आनी वेपारी LPGची पुरवण मापांकीत पद्दतीन वाडयल्याचें पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्रालयाचे संयुक्त सचिव सुजाता शर्मा हांणी सांगलें. घरेलू LPG की सप्लाई नॉर्मल है. सभी डिस्ट्रीब्यूटर्स के पास पर्याप्त स्टॉक अवेलेबल है. कहीं कोई ड्राई आउट रिपोर्टेड नहीं है. लगभग 95% बुकिंग ऑनलाइन हो रही है और लगभग 91% रिफिल की डिलीवरी DAC कोड के साथ हो रही है. और ये 91% जो फिगर है वो ये इंश्योर करता है कि डायवर्जन न हो. इराणांतली परिस्थिती पळोवन विदेश मंत्रालयान भारतीय नागरिकांक दुतावासाच्या समन्वयान सुचयल्ले मार्ग आपणावन बेगोबेग इराण सोडपाचो सल्लो दिला. दुतावासा कडेन आदींच सल्लो घेनासतना आनी समन्वय घेनासतना दुसऱ्या देशांनी वचपाचो यत्न करचो न्हय असो सल्लो मंत्रालयान दिला. भारतीय नागरिकांकय अधिकृत म्हायतीचेर बारीक नदर दवरपाची मागणी केल्या. भारतान 2028 संयुक्त राष्ट्र हवामान बदल फ्रेमवर्क कन्व्हेन्शनाच्या 33व्या कॉन्फरन्स ऑफ द पार्टीजचें म्हळ्यार COP33 आयोजन करपाचो आपलो प्रस्ताव फाटीं घेतला. सुत्रा प्रमाण हो निर्णय 2 एप्रिलाक आशिया पॅसिफीक गटाक कळयला. भारतान 2028 COP33 शिखर परिशदेचें आयोजन भारतांत करपाचो प्रस्ताव दिल्लो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींनी डिसेंबर 2023 संयुक्त अरब अमिराती COP28च्या उच्चस्तरीय सत्राच्या उक्तावणा वेळार आपल्या विशेष भाशणांत भारताचो हो प्रस्ताव मांडिल्लो. केंद्रीय मंत्रिमंडळान फाटल्या म्हयन्यांत भारताच्या 2031 ते 2035 ह्या कालावधी खातीर राष्ट्रीय निर्धारीत योगदानाक मंजुरी दिली, जाका लागून UNFCCC आनी पॅरीस कबलाती अंतर्गत देशाची म्हत्वाकांक्षा वाडली. तशेंच शाश्वत विकास आनी हवामान न्याया आशिल्ली देशाची वचनबद्धता अदीक घट्ट जाली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा
7:20 कोकणी प्रादेशीक बुलेटिन तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर आयज सावन मॉरिशस आनी संयुक्त अरब अमिरातीच्या दौऱ्यार आसतले. आपल्या भेटीच्या पयल्या पावण्यात डॉक्टर जयशंकर 9व्या इंडियन ओशन कॉन्फरन्सात सहभागी जावपाक मॉरिशसाक भेट दितले. ह्या भेटे वेळार परराष्ट्र मंत्री मॉरिशसाच्या फुडाऱ्यांकडेन चर्चा करतले आनी द्विपक्षीय संबंदाच्या सगळ्या तासांचो नियाळ घेतले. तशेंच हे परिशदेंत ते मुखेल भाशण दितले. परिशदेच्या निमतान डॉक्टर जयशंकर हेर सहभागी राष्ट्रांतल्या आपल्या समपदस्थांकडेन चर्चा करतले अशी अपेक्षा आसा. भारताचे शेजारी पयली धोरण, व्हिजन ओशन आनी ग्लोबल साऊथ कडेन भारताची वचनबद्धताय हे भेटींतल्यान अधोरेखीत जाता. आयज गुजरातांतल्या कच्छ जिल्ल्यांतल्या सीमावर्ती भागांत आशिल्ल्या सरदार पोस्ट हांगा शौर्य दिवस मनयतले. ह्या वेळार दळाचे वरिश्ठ अधिकारी आनी जवान गार्ड ऑफ ऑनर दिवन हुतात्म्यांक श्रद्धांजली दितले. तशेंच बँड प्ले वरवीं तांकां श्रद्धांजली ओंपतले. 1965 वर्सा भारत पाक संघर्शांत सुरक्षा दळान दाखयिल्लें असामान्य धैर्य आनी शौर्य हांचो उगडास करपा खातीर दर वर्सा 9 एप्रिलाक शौर्य दिवस मनयतात. केंद्रीय नागरी विमान मंत्री राम मोहन नायडू हांणी देशांतर्गत विमान कंपन्यां खातीर जायते थाकाय दिवपी उपाय जाहीर केल्यात. तातूंत लँडींग आनी पार्किंग शुल्कांत 25% उणाव आस्पावीत आसा. भारतीय विमान कंपन्यांवेलो परिचालन खर्चाचो ताण उणो करप आनी संवसारीक इंधनाचे दर वाडले तरी विमान प्रवास प्रवाशांक परवडपी उरचो हो ह्या निर्णया फाटलो हेत आसा. संवसारीक कच्च्या तेलाच्या बाजारांतल्या अस्थिरतायेक लागून विमान टर्बायन इंधनाच्या दरांत व्हड प्रमाणांत वाड जाल्ल्यान विमान क्षेत्राचेर वायट परिणाम जाला अशें नागरी विमान मंत्रालयान स्पश्ट केलां. ह्या उपायांचो एक भाग म्हणून मंत्रालयान विमानतळ अर्थीक नियामक प्राधिकरणाक देशी उड्डाणा खातीर सगळ्या मुखेल विमानतळांचेर लँडींग आनी पार्किंग शुल्क 25% उणो करपाचो निर्देश दिला. भारतीय रिझर्व्ह बँकेन चालू अर्थीक वर्सा खातीर पयलें द्विमासीक चलन धोरण जाहीर करतना व्याज दर 5.25% दवरपाचो निर्णय घेतला. चलन धोरण समितीन तटस्थ भुमिका घेतल्या आनी रेपो दर अपरिवर्तीत दवरपा विशीं एकमतान थारायलां अशें रिझर्व्ह बँकेचे गव्हर्नर संजय मल्होत्रा हांणी सांगलें. After a detailed assessment of the evolving macroeconomic and financial developments and the outlook, the MPC voted unanimously to keep the policy repo rate unchanged under the liquidity facility at 5.25%. Consequently, the STF rate remains at 5% and the MSF rate and the bank rate at 5.5%. The MPC also decided to continue with the neutral stance. भारतीय वेंचणूक आयोगान गोंयांतल्या फोंड्या विधानसभा मतदारसंघात पोटवेंचणूक घेवपाक आपली आदींची अधिसुचना फाटीं घेतल्या. मुंबय उच्च न्यायालयान गोंयांत दिल्ल्या एका निकाला वरवीं हें पावल उखल्लां, जातूंत न्यायालयान आयोगाची 16 मार्चाक जारी अधिसुचना रद्दबदल थारायली. ऑक्टोबर 2025 आदले आमदार रवी नायक हांच्या मरणाक लागून रिती जाल्ली सुवात भरपाक ही पोटवेंचणूक जाहीर केल्ली. पूण उच्च न्यायालयान रीट याचिका आनी संबंदीत दिवाणी अर्जार कारवाय करत अधिसुचना आनी त्या उपरांतची वेंचणूक विशयक कारवाय रद्द करपाचे निर्देश दिले. हाचें पालन करत आयोगान पोटवेंचणुके संदर्भात वेंचणूक अधिकाऱ्यांनी घेतलेल्यो सगळ्यो कारवाई अवैध घोशीत केल्या. क्रिकेट IPL क्रिकेटांत काल राती दिल्लीच्या अरुण जेटली स्टेडियमाचेर जाल्ले रोमांचक मॅचींत गुजरात टायटन्सान दिल्ली कॅपिटल्साक फक्त एका धांवड्यान हारयलें. गुजरातान दिल्ल्या 210 धांवड्यांचें लक्ष्य गाठताना दिल्ली कॅपिटल्सान 8 विकेटी वगडान 209 धांवड्यो केल्यो. ह्या वेळार KL राहुलाची 92 धांवड्यांची खेळी वयर थारली. गोलंदाजी खातीर रशीद खानाक सामनावीर म्हूण जाहीर केलो. आयज सांजवेळा कोलकात्याच्या इडन गार्डन्स मैदानाचेर कोलकाता नायट रायडर्स आनी लखनौ सुपर जायंट्स खेळटले. सांजवेळा 7:30 वरांचेर ही मॅच सुरू जातली. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परत एक फावट कांय मुखेल खबरो. आसाम, केरळम आनी पुडुचेरीत 2026च्या विधानसभा वेंचणुके खातीर आयज मतदान सुरू आसा. देशभरांत LPG, पेट्रोल आनी डिझेल फावो त्या प्रमाणांत उपलब्ध आसा अशें सरकारान म्हळां. भारतान 2028 संयुक्त राष्ट्र हवामान बदल फ्रेमवर्क कन्व्हेन्शनाच्या COP33 आयोजन करपाचो आपलो प्रस्ताव फाटीं घेतला. आनी IPL क्रिकेटांत आयज सांजवेळा कोलकात्याच्या इडन गार्डन्सांत कोलकाता नायट रायडर्स आनी लखनौ सुपर जायंट्स खेळटले. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमच्या फुडलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें सांजेच्या 6:30 वरांचेर. तो मेरेन नमस्कार.